नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मुंबयचे नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सीन ब्रेस्तार सकाळीं 3 वरांचेर सळा मोर्मुगांव पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाच्या वांगड्यांच्या घराचेर धाड घाली। ही धाड घालूंक नॅशनल इन्व्हेस्टिगेटिव्ह एजन्सीचे 20 ते 30 अधिकारी आयलोले। आतां मेरेन कोणाकूच धरूंक ना, पूण पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाच्या वांगड्यांच्या घरांत ज्यो वस्तू मेळ्ळ्यात त्यो फुडली चवकशी करूंक घेवन गेल्यात। प्रतीक परब फॉर हेरल्ड टीव्ही। म्हापशेंच्या पयल्या पावंड्याच्या कोर्टान हैदराबादचे पुलिसेक हिल टॉप क्लबाचो दोनी जॉन स्टीवन डिसूजाक आपणा सांगाता व्हरूंक परवानगी दिल्या, पूण ताका व्हरताना विमानान व्हरूंक कोंडिसांव घाला। वैजकी रिपोर्टाचेर आदारून स्टीव प्रवास करूंक बरे भलायकेन आसा अशें सांगून कोर्टान पुलिसेक ताका 2 दिसां खातीर व्हरूंक दिला। हैदराबाद पुलिसेच्या नार्को विंग एच न्यू हाणें जॉन स्टीफन डिसूजाक बुधवारा दीस धरलो आनी ताका आपणाच्या ताब्यान घेवन व्हरूंक परवानगी मागपाचे आसले तेन्ना आपणाच्या ओड्ड्यान दुखता म्हूण स्टीवनान सांगलें। प्रकाश करेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही। मडगांवचे नगरपालिका सभेचो नवो नगराध्यक्ष म्हूण हालींच वेंचून काडलेल्या घनश्याम शिरोडकरान आपणाच्या पदाचो राजिनामो दिलो। ब्रेस्तारा दीस खेरीत जमातीन ताचे आड अविस्वास थाराव पास जावपाचो आसलो। आपूण आपणाच्या खासगी कारणाक लागून खोशेन राजिनामो दिता अशें शिरोडकरान कारण दिलें। शिरोडकराक सप्टेंबराचे 16वेर मडगांवचे नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष वेंचून काडलो आनी सप्टेंबराचे 19वेर ताचे आड दिगंबर कामतान तेंको दिलोल्या बीजेपीच्या नगरसेवकांनी आपणाक सत्ता जोडून घेवंक ताचे आड अविस्वास थाराव पास करूंक थारायलें। मडगांवचे नगरपालिकेंत सगळे मेळून 25 नगरसेवक आसात। डिस्क्रिशनरी पावर्स म्हणून जी प्रिजायडिंग ऑफिसराची आसा ती स्क्रॅप करपाची गरज आसा। एक गायडलायन वचूं जाय, एक गायडलायन ते आसूं जाय, ताचे पावर्स कितें ते मेन्शन केल्ले आसूं जाय। ताणें फ्री अँड फेअर आपलें इलेक्शन घेवपाचें, ताणें करपाचें वचपाचें। तुजी डिस्क्रिशनरी पावर म्हणजे तुज्या बॉसिसान जर सांगलें शो ऑफ हँड कर तूं करतलो, तुज्या बॉसिसान जर तुका सांगलें सिक्रेट घे तूं घेतलो। दिस इज रॉंग। म्हाका खंय तरी ह्या कायद्यान वचून हाडूं जाय, कळ्ळें? म्हणून हांव जरी आज राजिनामो दिलो तर म्हजें सगळें लक्ष आसतलें। फुडें आनी 3.5 वर्सां उरल्यात आनी सगळे कावन्सिलरांक थँक्स म्हणटा हांव। जरी हांव आठवड्या खातीर बसलो तर हांव 5-6 मिटिंगे सगळ्यांक घेतल्यात 4 दिसां भितर आनी हे सगळे म्युनिसिपालिटीची सद्याची आजची परिस्थिती जाणीव करून घेतल्या। हे फुडें बरें जावपाक स्कोप आसा। सगळ्यांनी मेहनत करची पडटली। एकटो घनश्याम हें करूंक शकना। सगळे 25 जाणांनी आदार दिल्यार आमी वन ऑफ द बेस्ट म्युनिसिपालिटी गोंयची भितर जावंक शकता, जे आज आमचे ट्रेडमार्क आमी सगळ्यांक फाटीं पडिल्ले आसा। आमी ही कॉमर्शियल सिटी आमची सगळ्यांत चड पैसो आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन आसूं जाय। आमकां एकाच वेळी फाल्यां सरकाराचो पासून पैसो ना मेळ्ळो जाल्यार हरकत ना, तांचो पगाराचेर दिल्या पुरो। ही कॅपेसिटी आमचे कडेन आसूं जाय।
एक प्रश्न उरलो सगळ्यांत व्हडलो तो संसदो हांवें पयर मिटींग घेतिल्ली हांवें सांगिल्लें 100 दिसां भितर ह्या संसद्याचो कचऱ्याचो प्रश्न हांव निकालान हाडटलो म्हणून आतां काम करपाक जर तूं कोण दिना तें हांव तें नामुसकें आमचें दुर्दैव अशें म्हणचें पडलें म्हाका जर काम करपाची वाव मेळत हांवें पयर सांगलें हांव 100 दिसांनी लायनीर हाडटा म्हणून थंय कितें चलता तें हांवें थोडक्यान 1-2 वरां भोंवून सगळें पळयलां म्हाका रिजनूच ना दिवपा सारकें तांच्यांनी विदीन 2 तासां भितर म्हाजेर हें हाडलां नो कॉन्फिडन्स सायन केला सीएमाच्या चेंबरान सीएमाच्या घरा कडेन हांव आनी कितें रिजन म्हणजे म्हाका तें रिजन दिनात आनी म्हाकाय रिजन कळना कितें म्हणून आदित्य बिद्रे फॉर हेरल्ड टीव्ही. नुवे मतदारसंघांतल्या भरपूर मतदारांनी आनी नागरिकांनी आपणाचो नुवेचो आमदार आसलेल्या आलेई सिक्वेराच्या घरा भायर निशेध मारतोच आतां मडगांव दिगंबर कामताच्या घरा भायर कितल्याच पुलिसांक राखणेक दवरलेले आसात. काँग्रेस पक्षांतल्यान बीजेपींत गेलोल्या आमदारांच्या घरा भायर रावन निशेध मारूंक मतदारांनी सुरवात केल्या. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड टीव्ही. जेटी खातीर धोरण केलां तें खोर आनी लोकां आड वचपी आनी जेटीचे कारबार काडून राज्या भायल्या कडेन दिवपाची येवजण आसा अशें कुंगोटचे पंचायतीच्या ग्रामसभेच्या वांगड्यांनी म्हळां. वॉटर स्पोर्ट्स आनी क्रूज बोटींचो धंदो करप्यांक जीं कंडिसवां घाल्यांत तीं खोर आसात आनी ह्या फुटींगपणाक आपूण विरोध करतली अशें ट्युरिजमांत आपणाचो भाग आनी वांटो आसलेल्या हे ग्रामसभेक हाजीर जाल्ल्या वांगड्यांनी सांगलें. जेटीच्या धोरणा विशीं ग्रामसभेंत भासाभास करतोच कुंगोटचे पंचायतीन त्या धोरणा विशीं कायद्याचें मत मागलां. The Department of Tourism published its policy on the 14th, I believe so, for inviting public comments, suggestions or objections, and they have given only 15 days time, which is very sad that 15 days time is not sufficient. Secondly, they have said that your comments or objections or suggestions should not be more than 500 words. That is another stupidity. And the policy itself is another big stupidity. And this is the policy called Joint Jetty Management Committee. This looks like a jetty management company that they are trying to introduce, you know. And I'll tell you one of the provisions in this policy. There has to be a uniform ticketing system. I believe the contract is given to Goa Electronics Limited. Goa Electronics Limited will develop a software system where any vendor who is selling the tickets, for example, of evening river cruises, or tomorrow our boat operators are there who are selling, who does dolphin trips, etc. They will have to adhere to these norms, like for example selling of tickets through this channel, which the contract will be given to this Goa Electronics Limited, because it is said that they have developed a system where the ticketing and sales will happen through that software. Secondly, any vendor or any operator who is conducting the services, his pricing of this tickets has to be approved by the Jetty Management Committee, which is again unfair. Queue system. All existing vessel operators shall operate through a queue system whose access control and ticketing are handled by GEL, that is Goa Electronics Limited. So you can understand what this Department of Tourism or the government of Goa is trying to benefit whom. You know, today BJP is only for the capitalists. It is not for the common man. So common man is doing all these small trips of conducting river cruise or dolphin trips and earning their livelihood. Now they want to hand over the control of this to the corporates. So that is what is actually happening. This policy is nothing but it is like a sub company of GTDC in the name of Jetty Management Committee. Okay. So it is more likely to be a jetty management company of GTDC. Then chartered trips.
In case of any vessel utilized for evening cruise being chartered for any purpose, such as private parties, etc., all these kinds of trips has to be informed to the jetty management committee or to the jetty operator 6 hours in advance. I mean, I'm going to get a business somewhere 1 hour in advance also, half an hour in advance. How can you put such conditions for my business that I should let you know 6 hours in advance? आता भितर ते आमचे रिवर्स आहा ती नॅशनलायज केल्या. इवन भितर ट्रिक धाकले रिवलेट आहा न्हू, तितून आतां इतली ती ब्रिडींग जाता फिशर्स, नुस्तीं जी सिजनाक ब्रीड जाता. फाल्यां ती यॉक आनी स्पीड बोटी येयल्यो जाल्यार तांकां सगळे मारून उडयतले आनी ते ब्रिडींग जावचें ना. आनी प्लस हे फिशरमॅन जे धाकट्याक ते नेट लायता आपले ते टोज जाता. तुटले उपरांत कितें जालें कोणाक हें तेच तांकांच न्हू. फाल्यां हे गव्हर्मेंट ही हाडूंक सोदता ती पॉलिसी इज व्हेरी बॅड फॉर पीपल. हेच्या बदले तुमी बरें कितें हाडूंक सोदना. ही प्रोटेक्ट करपाक जे ट्रेडिशनल फिशर्समॅन आहात तांकां प्रोटेक्शन करपाक इतलीं वर्सां केन्ना हाडूंकच ना. ही आतां तेणी पॉलिसी हाडल्या आनी एक सेंटराक सावन ती पोर्ट लिमिट्स हाडूंक सोदता ती तेंची एक प्रायवेटायज करपाक आनी ह्या प्रायवेट प्लेयरांक प्रोटेक्शन दिवपाक. The discussion and deliberation जाला regarding jetty policy 2022 आणि तिचो तो आमकां खूब सांगल्या तेणें how it will affect us even at the coastal belt, right? कित्याक आमकां रिवर्स चोड ना, आमकां फकत दर्या. Even in the sea, from the sea, how jetties can come on the beach. So he was trying to explain to us. We have taken a resolution to that effect. And to modify it, we have taken. We are sending it to the advocate. That is our advocate on the record of the panchayat, and he will give us more detail on it. Prakash Gadekar for Herald TV. लोकांक दुडवां वाटेन फटोवन नाच जालोल्या नूर अहमदाक नेपाल सांपडावन गोंयान हाडटोच ताका बळी पडलेलो लोक वास्को जमलो आनी आपणाक नीत मागूंक लागलो. ताका बेल दिवची न्हय आनी ताचे कडच्यान ताणें लोकांचे घेतलेले ते दुडू परत घेतल्या विरेत ताका सोडचो न्हय म्हूण तांणी मागलां. तशेंच ताका बळी पडलेल्यांनी पुलिसांनी तांचे आड खोर उपाय घेवचे म्हूण मागलां. लोकांची घरां भाड्याक दिता म्हूण सांगून ताचे कडच्यान दुडू घेवन ताका 7 कोटी रुपयांक फटयलीं. उम्मीद लगा कि यहाँ पे सब लोग जमा हुए हैं कि हमारे पैसे हमें मिल जाना चाहिए. थोड़े लोग बोल रहे हैं कि इसको बेल मिल जाएगी, हाँ ऐसे बोल रहे. तो हम नहीं चाहते कि इसको बेल मिले या कुछ ऐसा कुछ हो जाए. इसके लिए हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कैसा ना कैसे करके जिस तरह नूर पकड़ा गया उसी तरह हमारे पैसे भी हमें मिल जाए. अपनी होप पूरी तरह खो चुके थे, लेकिन एटलीस्ट अभी हमारी होप है. अभी बस हमारी गवर्नमेंट से, पुलिस डिपार्टमेंट से यही गुजारिश है कि उसको मतलब जितना हार्श से हार्श पनिशमेंट हो सकता है उसे दें, ताकि कोई दूसरा आदमी आगे ऐसा करने से पहले 1000 बार सोचे. किसी गरीब आदमी का पैसा लेके मारना, भागना. और हमारा जितना भी अमाउंट है, हमारी यही दरख्वास्त है कि वो जल्द से जल्द रिकवर कराया जाए. This is a very big day for us, and I request government to take strict action, because whatever mistake he did, he should get punished. He should get punished so that next time he should think twice before doing these things with the poor people, because this is the biggest mistake he did. Kiran Borkar for Herald TV. आपणाच्या वाठारांत उपस्यो घडचे न्हय म्हूण सिओली सोडयेचे पंचायतीन रस्त्यांक पडलेले ल्हान ल्हान खड्डे भरून काडूंक फुडारीपण घेतलां. उदकाचीं पायपां घालूंक रस्ते खणले आनी काम सोंपतच कशे पुरयले. अंजुना आसलेले जेट पॅचर मशीन इतले बेगीन सोडये पावचे ना तें पळोवन खड्डे भरून घेवपाचें काम सुरू करूंक सरपंचान निर्णय घेतलो. खड्डे पडलेले होली क्रॉस रस्त्याचो भाग जेट पॅचर मशीन घेवन सारके करतले म्हूण सिओले सोडयेची सरपंच दिपा पेडणेकरान कोडीत केलें. आतां सद्या कितें जाल्यार वयता थंय ते नळाचें कनेक्शन घेतलेली आसा, थंयसर तेंचे ते होणे मारतात आनी ते सारके पुरयना. सायडीच्यान अशे पळय आसा होणे पळय तशे आसात ते होणे. ते आतां कितें केलां हांवें टेम्पररी, कित्याक खुबशे एक्सिडंट जाता म्हणून हांव आतां टेम्पररी ते हें करून घेता. आतां तशें ह्या येयल्लेच आसा कोर्टासून ऑर्डर, आमी मशीन हाडपाक आमचो तो रोड आसा हॉली क्रॉसा कडल्यान तो सारकोच पिड्यार जाल्लो आसा. ते मशीन हाडून आमी ते ह्या पुरोवपाचें आसा. ते सद्दां मशीन अंजुना आसा, ते काम करीत ते हांगा येतले. तो मेरेन हांव वेट करूं शकना.
कारण आमचे पयलीं हांवें खुबशे मातशे सायडीक गेले टू व्हिलरी काय ते मागीर पडटात आतां तर एक्सिडंट जातात म्हणून ते आतां सद्या भरून घेतात त्या म्हणजे आमी सगळ्या वॉर्ड मेंबरांक आपल्या वॉर्डाचें कितें आसा पळय ते करपाक सांगला हो वॉर्ड आहा गांवसा वाडो वॉर्ड नंबर 1 हो म्हाका पडटा म्हणून हांव म्हाजे जितले आसा ते हांव आतां म्हाज्या स्वताच्या हितून पुरोवन घेता पंचायतीच्या अंडर ना तुम्ही करता हे आतां करता पळय ते हांव म्हाज्या अंडर करता आनी मागीर जे पेतले इतले ते पंचायतीच्या अंडर येतले पूण तो मेरेन हांव काय वेट करूं शकना म्हणून हांव ते स्वता हांव पुरोवन घेता म्हणजे मातशी तरी हेल्प जातली तांकां म्हणून. ओके आणि एक तो बायपास रोड आहा न्हू थंयसरूय तो रोड थोडो पिड्ड्यार जाला आणि प्लस बायपास रोड आसा पळय तो फुल्ली न्यू कन्स्ट्रक्ट जावपाचो आसा म्हणजे फुल्ली बांदपाचो आसा तो मेरेन फक्त आमी तो बश्टे ते होणे आसा पळय ते मशिनरी हाडून अंजुना सद्या मशिनरी आसा ती हाडून आमी ते फक्त टेम्पररी पुरोवन घेतले ते कित्याक तो पुलूच आख्खो करपाचो नो कन्स्ट्रक्शन जावपाच्या फायल बी सगळे पुट आवट जाल्यार फक्त सायनींग ऑथॉरिटीक रावल्ले आसा. आतां ती MLA आमची निवडून येवची आसा तिणी सांगलेले आसा मॅडमीन की आपूण ते करून दिता तुमकां म्हणून. Prasad Polji for Herald TV. घर सांबाळपी अस्तोरी आनी दोगा भुरग्यांची आवय आयेशा बेग स्टेलर फॅशन ट्रेड इंडिया मिसेस गोवा कॉन्टेस्ट 2022 हाची जैतिवंत जाल्या. वास्को रावपी बेगान फाटल्या वर्सा स्पर्धेंत भाग घेतलेलो पूण शेवटाच्या पावंड्यार पावूंक ना. तिणें आनीक एक पावट हे स्पर्धेंत भाग घेतलो आनी हे खेपेक ती जैतिवंत जाली. घर सांबाळपांत स्पर्धे खातीर रॅम्पार चलपाचो जो प्रवास आसा तो अवघड न्हय आनी यत्न केलो जाल्यार कितेंच जायना अशें ना अशें बेगान सांगलें. आतां फुडें वचून बेग मिसेस इंडिया स्पर्धेंत भाग घेतली. वास्कोकार एज मिसेस गोवा सो आय एम व्हेरी प्राऊड टू से दॅट आय एम द विनर ऑफ वास्को. आनीक म्हाका एक लोकांक सांगपाचें आसा तुमी फ्रॉम द किचन टू द रॅम्प वॉक इट इज नॉट सो डिफिकल्ट टू कम ओनली यू हॅव टू हॅव दॅट कॉन्फिडन्स इन यू. Last time I was nervous, so I was not having so much of confidence. So last year I participate केला म्हणून ह्या फावटी म्हाका तितले ते त्रास जावो ना बिकॉज ऑलरेडी जी आमकां फॅशन ट्रेड इंटरनॅशनल आसा ती आमकां ट्रेनिंग दिता. प्रसाद पानकर, राहिला आनी मॉन्टी सॅलरी हाव टू वॉक, हाव टू टॉक, हाव टू क्वेश्चन द आन्सर. क्वेश्चन येयल्यार कसो आन्सर तूं करतलें आनी पॉझिटीव ती प्रसाद पानकर तो सदांच आमकां म्हणटा बी पॉझिटीव नेवर बी नेगेटीव वॉट एवर इट इज कमींग टू यू यू गीव द आन्सर इन अ पॉझिटीव वे. आनी तेमी आमकां सदांच ट्रेनींग दिता. ट्रेनींग आमचे एवरी सॅटर्डे ऑर संडे आसता आनी तेमी आमकां इतले अशें ट्रेनींग करता दे क्रिएट अ मॉडल. म्हाजो आतां फुडें मिस इंडियाक पार्टिसिपेट करपाचो प्लॅन आसा आनी वी ऑल आर सिलेक्टेड ऑलरेडी फॉर मिस इंडिया. आनी सपोज म्हाका बरो सपोर्ट मेळ्ळो म्हाजो घोवाचो म्हाजो भुरग्यांचो आनी सगळे तुमचो वास्कोकारांचो सो आय वील ट्राय माय लेवल बेस्ट सो दॅट आय कॅन वीन एंड कम बॅक. नाव आय एम अ विनर ऑफ मिसेस गोवा सो आय विल ट्राय माय लेवल बेस्ट फॉर मिस इंडिया. Kiran Borkar for Herald TV. सेंट सेबॅस्टियन बॉयज मनोरा पंगडान आर्लेंच्या लिव्रामेंत बॉयज पंगडाक 2-1 गोलांनी हारोवन फुटबॉलाच्या शेवटाच्या खेळांत आ लेडी ऑफ मोन्सरात चॅपल कॅथेकॅटिकल असोसिएशन ट्रॉफी उबारली. हो खेळ आ लेडी ऑफ मोन्सरात चॅपल कॅथेकॅटिकल असोसिएशनान घडोवन हाडलो. हो खेळ मनोरा मैदानार जालो. मनोराच्या सेंट सेबॅस्टियन बॉयज पंगडांतल्या वेलरॉय बॉर्जेसाक मॅन ऑफ द मॅच ट्रॉफी फावो जाली. Inasia Nagona for Herald TV. ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनाचो अध्यक्ष कल्याण चौबे गोंयांत पावला. ताका दाबोळे अंतरराष्ट्रीय विमानतळार ब्रेस्तारा दीस ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनाची वावुरपी समितीची वांगडी वालांका आलेमाव आनी गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचो एक्टिंग अध्यक्ष एंथनी पांगो आनी हेरांनी येवकार दिलो. अंडर 17 विमेन्स वर्ल्ड कप टुर्नामेंटाच्या खेळाचो भाग गोंयांत जावपाचो आसा ताचेर उलोवंक चौबेन नाकारले. Sir, FIFA Under 17 Women's World Cup is happening in Goa. Anything on that, sir? But overall, Madam, you will speak.
President, so it's a matter of pride. Okay, thank you. Kiran Borkar for Herald. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. देव बरी रात दिवं.